स्वर्गीय ब्लेसिंग टायमुखान मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो, मार्चची 7 तारीख सोनवार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांग पेरपेतुआ आणि फेलिसिता रक्तसाक्षी यांचे स्मरण करता. पहिले वस्ता मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 14 तुझी बेटकाठी घेऊ तुझ्या पुरजे सोरवाक वर, तुझ्या दायज असो हिंड हो पिकाळ भुईंच्या मध्ये गात रानान तो एकसरो रावता. जशे पूर्विल्या काळात तो सोरवाक वेतलो तशे ताका आता भाशणांत आणि गिलियादान सोरवाक वसोंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्ली ती विस्मिता आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुझ्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदां काळ राग धरिनाय, बागार काकुळट दाखोवच्यान संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर, आमचे गुन्यांव पांयांतळा मस्ती. सगळी आमची पातकां दर्याच्या गुंडाळ्यांत उडय. पूर्वी आमच्या पुर्वजांक सापूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुझे विश्वास इपोन आनी अब्राहमा तुजी काकुळट दाखय. देवाचे उतार देवाचे ओड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर सगळो कनवळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा करसी, जिवा म्हज्या ताचे पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा करसी आनी ताचे सर्व उपकार केदेंच विसर नाका. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. तस सर तुझे अपराध बक्षिता, सकट पिडेंक वखद दिता. फणांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वय तो सदां काळ राग धन रावचो ना. आमच्या पातका पवत्या मापान तो केंस लायना, आमच्या गुन्यांवां पवते परीखपान तो घेना. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. प्रेतुमे प्रास मोळाप जितले उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतेल्यांतय. उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेकाक पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काडून उडयता. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. हांव उठोन म्हज्या बापा सशी वेतलो आनी म्हणटलो, बापा, हांवें देवाचेर आनी तुजेर विरोध वचोन पाप आदारले. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सांग लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 15 ओळ 1 त्यावेळी सबार सुंकागर आनी पातकी जेजूचे शिकोवन आयकूंक ताची सशी वेतले. हें पळोवन फरिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवणकी जेवता. ह्या संदर्भात जेजून तांकां ही ओपार सांगली. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदले एकल्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें, बापा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले ना धाकट्या पुतान आपलें आस्त बरी पुरा विखरलें आनी मेळिल्लो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवां भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जिवन ताणें दूड पुरा विभाट केलो. ताचे लागीं आसलें सगळें होगडावन काबार जाताच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकराक चरोवंक धाडलो. दुकरांनी खावचे सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका भूत आयली आनी आपणायतल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतांच सुटून म्हज्या बापाय सशी वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सशी फाटीं भायर सरलो. पूत घरांतावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवोन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हणलें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय.
पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगा लागलो, वेगी वसा, असलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका नेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयां मोचे घाला. सरबेसे फाटको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक ओ म्हजो पूत मोल पावुरलो तो आतां जिवंत जाला. सुकोन गेल्लो आतां तो फाटीं मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. एने ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो ते फाटीं येवन घरा सशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानान पडलें. साकरा मदले एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत फाटीं आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन फुडफुडीत फाटको मारला. हें आयकताच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ ताचो बापूय भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हणलें, बाबा पळय, इतलीं वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक फावटी तुजे उतर हांवें मोडूंक ना, तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजुनय दर म्हणून एक बोकड्याचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत, तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाट केलो. तो फाटीं आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी फाटको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावुरलो तो आतां परत्यान जिवंत जाला. सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतार हें. वखणी तुका क्रिस्ता.